हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांव पर्वरी आसा मोला कडेन आनी तुमी पळोवपाक शकता छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हो स्टॅच्यू एक्झॅक्टली त्या स्टॅच्यूवाच्या ऑपोजीट ही आतां लादी मोडलेली आसा आनी हेंच्यांनी ही रेड कलर बॅरिकेड हांगा दवरल्या. कितें आतां म्हाका एक कळना, हे अक्कल शुन्य लोक जे सरकारान बसलेत तांकां इतली अक्कल ना की ती लादी जेन्ना मोडली न्हू, अरे येवन सोमती घाला मरे, ती कोण मरपाक रावले भितून पडोन, येवन सोमती घाला मरे. आतां ही बॅरिकेड एक खोंड मारी जाल्यार पडटली, खंयच्या गाडयेचो डॅश लागत न्हू जाल्यार पडटली ती. आतां तुमकां टायम ना पगार मेळटा मरे, टायमार पगार मेळटा मरे तुमकां टायमार, जाल्यार ही कामां कित्याक जायना? कितें रे तुम्ही लोकांचो जीव कित्याक घेवपाक उठल्यात रे? आयज तुम्ही रक्ताचे आशेचे जाल्यार रक्ताच्या आशेच्या लोकांक मरे आयज जीएमसीन अशे कितले केसीस आहात जे हातपाय मोडून बसले थंयसर. आनी प्रायवेट जर गेलो सपोज जाल्यार पांयाची प्लेट घालपाक दोन लाख रुपया लागतात आनी मेले न्हू तुमी अशें जेन्ना कोण पडले न्हू जाल्यार हात वयर काडटात. कितें रे? अरे ही एक लादी तुमकां PWD डिपार्टमेंटाक घालपाक जायना न्हू जाल्यार कन्सर्न जो इंजिनियर आहा तुजें हांव रेजिग्नेशन मागता. बाबा रे तूं रिजायन कर. आनी PWD मिनिस्टर कोण? आमचो गोंयचो CM. आयज आमचो गोंयचो CM PWD मिनिस्ट्री घेवन बसला आनी हेका ही बारीक बारीक कामां हेचे कडेन जायना. हे पळय, ही एक लादी मोडल्या आनी ही एक लादी मोडल्या आनी खंय आसा आमी? सारखे पर्वरी. मात सुद्दां जर जनाची नाल्यार मनाची लज आसा जाल्यार ही लादी मरे येवन सोम ती घालून घे. कळ्ळें तुका? कोणाचो जीव वाचय. हे तुजें दवरला न्हू हे नाटक, हे मरे 10 मिनटाच्या वयर तिगचें ना. खंयच्या गाडयेचो डॅश लागतलो ते सायडीक पडटले. सायडीक पडटकूच कोण टू व्हिलर वालो येतलो आनी ह्या वणक्यान पडटलो पळय ह्या लादये कडेन. ओके, मातसो लक्ष घाल हेचेर. रोहन कोटेबाब, हे तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा प्लीज.